आणि रिसेंटली तुमी हेजेर मिडियाचेर पळयल्लें आसा की जे स्पिरिच्युअल लिडर आसा श्री श्री रविशंकर यांच्यांनी चीफ मिनिस्टराक प्रेज केल्लेले की ते खंय हितून प्रोटेस्ट सायटीचेर वयता सगळ्यांक मेळटा जेवपा आनी अशें तरी हांवें केन्ना पळोवंक येवंक ना, म्हाज्या तरी हितून येवंक ना. पण हितून एक गोष्ट लक्षात दिवंक जाय की खरेंच त्यांनी श्री श्री रविशंकर यांच्यांनी चीफ मिनिस्टराचे प्रेज केल्ले का त्यांनी इनडायरेक्टली तांकां सांगलेलो की तुमी कशें तरेन वागोवंक जाय म्हणून. कित्याक सांग इतले व्हडले जे पद आसा चीफ मिनिस्टराचे तेची त्या पदाचे केन्ना अपमान कोण करपाक वचनात ओपनली पब्लिकली, कळ्ळें तुमकां. सो इट इज म्हाज्या हिसपान तरी त्यांच्या सायडीनसून एक मॅसेज आसलो चीफ मिनिस्टराक की तुमी जे प्रोटेस्ट आसता तेका टायमली बऱ्या तरेन त्यांनी जशें सजेशन दिलां तशें बऱ्या तरेन तुमी टायमली तेका इंटरवेन्शन करूंक जाय. बिकॉज अशे जे स्पिरिच्युअल टिचर्स आसता तो केन्ना आपल्या टिचिंगान केन्ना वापरिना वर्ड प्रोटेस्ट स्ट्रायक जाता म्हणल्यार कोणी तरी तांकां एक मॅसेज पावयला की कारापूर गांवांत प्रोटेस्ट चल्लेली आसा, कळ्ळें तुमकां. अशें तांकां मॅसेज मेळ्ळें आसा पण ते डायरेक्टली सांगूंक शकना थोड्यो गोश्टी, कळ्ळें तुका. इनडायरेक्टली आमी जशें कितें ल्हान भुरग्याक जसो अभ्यास करपा खातीर आमी केन्ना केन्ना चॉकलेट दिता आनी अभ्यास करून घेता, केन्ना केन्ना छडी पण वापरता. सो हांगासर एक म्हाज्या हिसपान एक चॉकलेट दिल्लेली आसा, ती चॉकलेट घेवन बऱ्या तरेन प्रोटेस्ट जितले जाता गोंयांत तेजो उपाय हेजेर जावंकूच जायो. तर तुम्ही म्हणटा कितें श्री श्री रविशंकरान जें कितें स्टेटमेंट केलां तर एक्चुअली वास्तवान कितें जाता पळय तें करूंक ना ताणें. हें फकत एक हिंट कहो आसता तुवें वचोन लोकांच्या मदें बसपाचें, तेंच्या मदें जाणीव करून घेवपाचें, टायमली करूंक जाय. हय आनी मागीर तो प्रश्न आहा तो सुटावो करून ट्राय करपाक जाय. तो हें म्हणटा अशें म्हणटा. कित्याक लागून आमी पळय चिंबेल प्रोटेस्ट पळयलो, जावं मिराबाग पळयलो, जावं पालसकाटे पळयलो, आतां हांगासर पळयता. हांगासर आमी केन्ना मुख्यमंत्री आपूण स्वता जावन ना आमी पळोवंक ना हेच्या पयलींच्या प्रोटेस्टानूच पळोवंक ना आमी, कळ्ळें तुमकां. सो त्या तरेन ज्या तरेन तांकां हिंट दिल्लो आसा त्या तरेन तरी एक्शन जाल्लेली ना, कळ्ळें तुमकां. सो खंय तरी हो एक मॅसेज पावल्लो आसा वयर की एक लेटर गेल्लेलें आसा की अशें जाल्लेलें आसा गोंयांत प्रोटेस्ट चल्लेले आसा. सो ते एक बऱ्या तरेन सॉल्व करपाचो एक म्हाज्या तरेन तरी दिसता की बऱ्या तरेन सॉल्व करपाचो एक सोल्युशन तुमकां दिल्लो आसा, हिंट दिल्लो आसा. तितून जी प्रेज केल्लेली आसा आमी ल्हान भुरग्यांची जशी प्रेज करता तशी हांगासर तुमची पण प्रेज केल्लेली आसा. पण तितून मेन मुद्दो जो आसा तो प्रेजी फाटल्यान कितें आसा तो समजून घेवंक जाय.